सर इनकेस जर लोन मेळटा सुद्दां अशें मेळपाक जाय की भुरग्याचो प्रेशर पडपाक जायना तकलेर. जे प्रेशर पडलो न्ही ते काम जायना सर. सो हांगा खातीर जर उपाय येता जाल्यार खुबशे भुरगे इंट्रस्ट घेतले सर. हाचेर गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह बँकेन स्कीम करपाची गरज आसा आणि ते करतले. आमी जर तुमी जर सांगात न्ही ते हांवूय सांगपाक शकता. आतां नवें मेळटा ते कोणाचेर हाडून कोणाक तासप हे कंटेंट क्रिएशन जावपाक शकना. कंटेंट क्रिएशनान समाजान कितें तरी तातूंतल्यान बोध घेवन फुडें वचपाची गरज आसा. पत्रकार जावपाक जाय पूण आमकां पत्रकारिता शिकपाची नाका. म्हाका जर्नलिझम शिकपा नाका. म्हाका हाव टू डू द कंटेंट क्रिएशन म्हाका शिकपाचें ना पूण हांव कंटेंट क्रिएशन करतलो. हो हे जेन्ना तुजो एटिट्यूड आसता न्ही यू कॅनॉट डू. आनी गोंयांत तो एटिट्यूड आसा. जे कंटेंट क्रिएटर आसा ते डिजिटल वतात तांकां बाबा रे हे करपा खातीर हे इक्विपमेंट घेवपा खातीर आमी इतले पयशे दितले जाल्यार आयच्या क्षणाक आमचे कडेन तशी स्कीम ना.